कसलता सलता एक करावळी सुगाव मेळटा अरबी दर्या बघिताचा तिळटा तसू आमचो गांव कॅनरा त्या गावांत फुलफळां पण मळटा माड माडयो दळबरांनी नलता लुकसडांनी चिकणी सुकणी खेळटा तसू आमचो गांव कॅनरा आमचो गांव कॅनरा मौसुमीत आमचो गांव कॅनरा कॅनरा कोंकणी क्रिस्तावांचो गांव कॅनरा आता या कॅनरा क्रिस्तावांचेर आयल्यात तानवरां विसरून गेल्यात आयच्या तोड्यात कोंकणी क्रिस्तावांनी केल्ली कारभारां आता या कॅनरा क्रिस्तावांचेर आयल्यात तानवरां एकवटान एक मनान सामाजीक हाडया जागृती कोमुवादीच्या मोदे आमकां जाय आमची भद्रती धर्म आमचो ख्रिस्ती मायभास आमची कोंकणी आमची संस्कृती भारती आमची संस्कृती भारती